भूमुगळासर पदवीदारा देवा बापा आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तूं संपूर्ण देव तूं परिपूर्ण देव तूं नितीवंत देव सर तुज्या वाटो निती पूर्ण आसात एकलो मात्र पसेनतलो विश्वासी देव निश्कपटी देव निष्कळंक देव निष्पक्षपाती देव तूं जावन अशें सुम्या खंयच्याय जातीचो धर्माचो ह्या पंगडाचो मनीस तो जावं तुका मानवता तें करता तर ताचो आत्मो ह्या खोट्या संवसारांतलो तूं सोडयताय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता सकाळीं जावन तुज्या सेवका मुखार तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय वय तूं नितीवंत देव जावन आसाय तुवें आमकां सोडयलाय आनी हर एका खोट्यापणांतल्या तुवें आमकां उत्तर आयलाय इजिप्ताचेर ह्या दुस्मानांचेर येवची खंयचीच ख्यास्त या नास हांव तुमकां येवंक दिवचो ना म्हूण सांगून एक रक्षक बरी तूं आमचे मदें उबें रावलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भुरग्यांक आमकां आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन ही सुवार्थ आमी परगट करूंक वय तुजे थंय एक समर्पित जिवीत जियेताना पवित्र आत्मोच आमकां चलयता म्हण तुवें सांगलाय हेंच भाग तूं आमकां एकल्यांक फावो कर हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 तुमी म्हजे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार म्हजें नवें कितेंय मागल्यार तें तुमकां मेळटलें ह्या सोम्या ते रावून ताजे लागीं मागूंक आयिल्ल्या मोगळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमी ते कंतार म्हणटा न्ही जेजू आजापांचो देव जेजू दिता म्हाका जीव जेजू आजापांचो देव जेजू सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतान चलयलें सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजू बरें कोण आसा जेजू बरें कोण राखता जेजू बरें कोण आसा जेजू बरें कोण तुमी आयकूंक आयिल्लो तुमी स्तुती करूंक आयिल्लो महिमा दिवंक आयिल्लो त्या जेजू बरी त्या जेजू सारको कोणी आसा गी कोणीय ना मोगाळ भावा भयण्यांनो ह्या पवित्र बायबलांत परत्यान परत्यान आमी आयकला सोमयांचो तो ताळो सोमीच म्हणटा आकाश हांवें थीर केला पृथ्वीची बुन्याद हांवें घाला कोणी म्हज्या सारको आसा जाल्यार तो मुखार येवं दी म्हणटा सोमी कोणी म्हणी आयला गी इतली शतमानांतल्यान कोणी आयला गी ह्या मुखार कोणी येवंक सकात गी कित्याक त्या सोम्या बरी कोणी आसा गी तो अमर सस्नीक शाश्वत सनातन देव जावन आसा त्या सोम्याच्या मुखार कोणी रावच्या बरी आमी रावता कित्याक आमी खालतीन जाल्यार मात्र रावयेत ताज्या मुखार आनी कोणीय रावूंक जायना मोगाळ भावा भयणीनो आयच्या वाचपांत आमी आयकलें देवाळा प्रास व्हरतो हांगा आसा सलमावराया प्रास व्हरतो हांगा आसा साब्बाता प्रास व्हरतो हांगा आसा कित्याक तो सर्वांचो धनी सर्वां प्रास व्हरतो जावन आसा मोगाळ भावा भयण्यांनो ताज्या परस व्हरतो कोणी ताज्या परस व्हरतो धनी कोणी ना आमकां राखचो बसचो सांबाळचो धनी कोणी ना ह्या सोम्या मुखार हातांत पवित्र पुस्तक घेवन दिंबयेर पडोवन आमी ताज्या लागीं मागता जाल्यार खंयचेच कश्ट आमच्या दोळ्या मुखार रावचे नात खंयचीच विघ्नां आमच्या मुखार तो रावोंक सोडचो ना कित्याक आयच्या वचपान तुमी आयकलें पाद्र्याबान तें उतार 3 फावटी उल्लेख केलो इजिप्ताचेर येवची ती खरगां आनी नास तुमचेर हांव येवंक दिवचो ना कशें नास आनी खरगां त्या सोम्यान आमचेर आडोवन दवरल्यांत पळया एक वणोत रावल्या बरी कसो आमकां सोमी ती कुरपा दिवन आसा पळया उडली फादर जेरीन सांगलें कितले पावस उदक पर्वत पडटात एक्सिडेंटां बुडोवन वेतात वळांत वेतात पूण आमकां राखलांगी राखोना पळया न्ही कसले कसले महामारी आयले पिडा आयले जाल्यार आमकां कशें ताणें राखलां पळया देवाचें हर एक उतार सत मोगाळ भाव भयणीनो तुमचेर येवंक दिना म्हळ्यार दिनांचो जेजू खंडीत केन्नाय तो येवंक दिना या सोडिना मोगाळ भावा भयण्यांनो देखून त्या सोम्या सांगात आमी मागण्यांत रावचें ध्यानांत रावचें ताका महिमा दिवचें ताका आयकोवचें म्हळ्यार हें वर्तें भाग आमचें हाज्या परस वर्तें भाग आमकां खंडीत ना पूण आज कितें सांगचें बाबा विक्रमाने सकाळीं तो उल्लेख केलो बाबा क्लेटासान सांगलें वय मू आज संवसारांत कितें म्हणटा मनीस मोटवी जिणी शॉर्ट जिणी देखून स्वीट कर्ण जी मागण्याक वचनाका आराधनाक वचनाका न्ही अशें सांगतात आनी कोणायकी पळय आजकाल काम न्ही काम काम पुरसोत ना म्हणटात
म्हाका कोणें विचारल्यार ब्रदर बिजी आसा ती म्हणटा हांवें म्हणचें म्हाका कामी ना पुरसोती ना सायबा म्हणचें हांवें कामी ना पुरसोती ना म्हणचें. गेल्या त्या हप्त्यांत शांतीच्या मांयक पळोवंक आमी बैंदूर गेल्या. तिजी इल्ली भलायकी अशी बरी आसना आमी पळोवन आयल्या. थंय बैंदूर ताज्या भावाच्या घरा गेल्ल्या वेळार एक तरणाटें चेडूं 25 वर्साचें भुरगें तें आसलें थंय. ताज्या लागीं हांव उलयलो कशें आसाय बरें आसा बाबा. मागीर शिकाप जालें की वय शिकाप जालें आतां काम करताय की वय काम करनासा. कसं जालें काम वर्क फ्रॉम होम म्हटलें ताणें. वर्क फ्रॉम होम म्हटलें. हांवें काम कसं जालें गी विचारलें. काम कितें गी म्हण विचारतना तें म्हणटा झाडचें पुसचें आनी मोडलां विसचें खंय झाडचें वर्क फ्रॉम पळया आज वर्क फ्रॉम होम म्हटल्यार आमी कितें व्हडलें काम म्हणून ओके रावता आयकून. विचारा काम कितें गी म्हणून. देखून हांवें विचारलें. तें म्हणटा झाडचें पुसचें आनी मोडलां विसचें. आज मोकळ भोब ना कित्याक सांगता की म्हळ्यार पळया ह्या भौतीक जिणये फाटल्यान सगळो संवसार वद्दाडता वय मू. पूण आत्मीक जिणयेचो आमी पाटलाव केल्यार भौतीक जिणयेंत देवूच आमकां आदार जावन येता. तो आमकां सोडिना. होडोली फादर जेरीन सांगलें तूं कायदो पाळ बासवणी तो पाळता. कायदो तुका पाळूंक आसा बासवणी कोणाक पाळूंक ताका पाळूंक. परत्यान परत्यान पाद्र्याबान सांगलें देवाचें उतर आयकलें तूं सत मानताय जाल्यार हर एक बासवणी तुजी थंय जारी जातेली. गेल्या हप्त्यान ती सांगलें ह्या हप्त्यान ती सांगलें तुका आनी म्हाका कांय पर्वत मोडूंक ना कांय करूंक ना. ती देवाचें उतर आयकात हांव पळय ते सोंसणिकायन आमी पाळल्यार पुरो ते सत मानल्यार पुरो हर एक बासवणी तो जारी करूनच वेतलो. वेता गी वसाना वेता. आनी होडोली पद जेरीन सांगलें मोगळ भावा भयण्यानो आज आमी मागण्या विशयांत आयकुया. खंयच्या विशयांत मागणें आमी कित्याक करीचे मागणें आमकां कित्याक गरजेचें. आनी ह्या दिसांनी तुमी कळीत आसा तुमकां खाली पयले दीस 4 जाणां आसलीं वय मू आतां 70 उतरलीं वय मू. पळया त्या मागण्याचो प्रभाव मागण्याचो मोग मागण्याची सकत कित्याक आमकां मागणें गरजेचें कित्याक आमी करीजे केदाळ आमी करीजे. आनी होडोली पाद्र्याबान सांगलें आमकां मागणें म्हळ्यार खाली शुक्रारा येवचें शनवारा येवचें हप्त्यांत मोद्या खातीर एक फावटी विनवणी करून घेवचें तें मागणें. मागणें म्हळ्यार कितें की म्हळ्यार हर एक दीस हर एक घडी सोम्या सांगता. 24/7 कोणा सांगता. आतां तुमी चिंतूंक आसात हें 24/7 हर एक घडी सोम्या सांगता कशें हांवें मागण्यांत रावचें गी म्हण तुमकां एक सवाल येवंक पुरो वय मू. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत घर आसा कुटाम आसा बायल आसा बिल्लां बांदूंक आसात काम करूंक आसा वय मू. आतां 24 वरां सोम्या सांगता कशें रावचें गी म्हणल्यार कशें रावचें. ऐका 24 वरां सोम्या सांगता रावचें 24/7 प्रेयरांत रावचें म्हळ्यार कितें आमी आयकुया. एपेसकारांक बरयलें पत्र बसोर 5:10 वळ ऐका. एपेजियन चॅप्टर 5:10 वाच. सोम्याक कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका. इतलेंच 24/7 तुवें मागण्यांत रावचें आनी देवा सांगता जिवचें म्हळ्यार सोम्याक कितें मानवता तें मात्र सोदून काडूंक शिका. देवाक कितें मानवता तें तूं करताय जाल्यार तूं 24 वरां देवा सांगता आसाय 24 वरां मागण्यांत आसाय 24 वरां तूं आत्म्यांत जिवन आसाय. साध्य आसा गी ना आसा गी ना. पळया न्ही गी पळया आतां तूं देवा सांगता आसतना इल्ले कश्ट येवंक पुरो इल्ली विघ्नां येवंक पुरो आमी भिवची गरज आसा गी. पळया जेजूच्या शिसांचेर तुमी ध्यान दिल्यार शिसांचेर कश्ट आयले वय मू. पावलो मेलो म्हूण सांगून सोण गेले ते वय मू. जाल्यार एका घडयेन पावलो उठलो परत्यान तो सेवेक उबे रावलो. पेद्रू उठलो परत्यान सेवेक उबो रावलो. कश्ट तेणी लेखूंकूच नात. उपरांत तांणी पत्रां बरयतना कितें बरयलें तुमी जाणात गी. सोम्याच्या नांवा खातीर आमकां कश्ट सोसूंक मेळ्ळे देखून आमी संतोशान भरले खंय ते. कित्याक संतोशान भरले तुमच्या बरें चिकनाचें जेवण दिवना तांकां आज बरें पायस दिवना. सोम्या खातीर कश्ट दगदणी मार केले देखून तांणी पत्रांनी बरयलें ह्या सोम्याच्या नांवा खातीर आमकां भोगूंक मेळ्ळें देखून आमी संतोशान भरल्या म्हणटात ते. देखून सोम्याक कितें करचें सोम्याक परत वाच. सोम्याक कितें मानवता सोम्यांक कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका. तुमी सगळो हप्तो हांगा मुल्कीवन बसाचें म्हणना खंयच्या ध्यान मंदिरांत वसाचें म्हणना. कितें सोम्यांक मानवता तें करा तुमी हर एक घडी हर एक वेळ कोणा सांगता. देवाक मानवाल्यार मेळटेली शांती जेजूक वळखल्यार वळटेली शांती. मागणें म्हणल्यार आवाज न्ही सावंड न्ही मागणें म्हणल्यार तुजी उपस्थिती देवा सांगता. तुवें देवा सांगता जिवचें जावन आसा मागणें. हें बडा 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 करता म्हळ्यार तें मागणें न्ही. प्रार्थना शब्दों से नहीं प्रार्थना आत्मा की शांति से होता है. तुजो आत्मो शांतीत आसा जाल्यार तूं मागण्यांत आसाय.
तुज्या आत्म्यांत समाधान आसा जाल्यार तूं कोणा सांगात आसाय? जेजू सांगात आसाय. देखून मोगळ भावा भयणीनो, सोम्यांक कितें मानवता तें आमी करया म्हणटाना मुखेलें उतार आमी आयकुया. सिराक चॅप्टर 4 वर्स 28, सिराकाचो बूक वर्स 4 वर्स 20 आनी 8 आमी आयकुया. कितें म्हणटा? सता पासून मरण पर्यंत झूज आणि सर्वेस्पर तुझ्या पक्षान झुजतलो. पळया, पाद्र्याबान तांची शिकवण सुरू करच्या पयल्याच सांगलें वय मू. कितें सांगलें? एका वेळार आमी सत कळीत नासतना गुलामपणांत आसल्या वय मू, रिती रिवाजी पाळ नासल्या. आज आमकां सत कळीत जालां देखून आमी गुलामपणांत आसा की सुटकेंत आसा? आज आमी सुटकेंत आसा. आनी आयच्या वाचपादी आमी आयकलें, ताणें आमकां सोडयलां, ताणें आमकां निवारलां आनी ताणें आमकां फ्री केलां. कितें केलां? कलमणी भर आसा गी, वज्जें आसा गी, तांदला मुडो घेवन बसल्यात गी तुमी आतां? ना, पुरा मुडे देवलात वय मू, फ्री आसा. पळया, कोण रिती रिवाजी पाळता पळया, तो आणखी गुलामपणांत आसा. पूण आमकां सोडयल्ल्यांक नित्य न्ही, आमी झुजांत आसा. खंय आसा? आमकां झूज आसा. सोडयल्ल्यांक निवारल्यांक झूज जाता, त्या झुजांत आमी रावूंक आसा. आतां झूज म्हळ्यार कितें? देवाच्या संबंदांत देवा कितें मानवता तें भावार्थी जिणी मात्र न्ही. आतां झुजोवंक आसा जाल्यार एक आमकां हत्यार जायचें हातांत वय मू, एक आयुधां जायचें वय मू. व्हडलें आयुधां कळ्ळें? देवाचें उतर या मागणें. आत्मीक हत्यारों का सबसे बड़ा हत्यार प्रार्थना है. कितें? हे मागणें, हें झूज. भावार्थी लोकां खंय गेल्यार झूज आसा की ना? तूं तुज्या कुटुंबांत वच, सभेंत वच, वाड्यांत वच, फेरगजींत वच, झूज आसा की ना? खंय गेल्यारय झूज आसा. तें करीचे, तें करूंक नजो. तें तुमी करा, तें हांव करिना, हांव पाळिना. कित्याक? हांव गुलाम न्हय न्ही गी, हांव सोडयल्लो, हांव सुटकेंत आसा, हांव जैतांत आसा. पळया, मागणें म्हणटना खाली तोंडार मागणें न्ही, आमच्या जिणेंत मागणें आसूंक जाय, आमच्या सालींत मागणें आसूंक जाय. सांगा, तुमी सांगा. आतां विनवणी करतली तुमी आसात गी. आमच्या जिबेर मागणें गी, आमच्या सालींत मागणें जायची गी, आमची जिणी मागणी जायची. आमच्या जिणयेंत सालींत हळय ओ भाव मागण्याक वेता, ही भयण मागण्याक वेता. आमकां पळयल्ल्यांनी सांगाचें मोगाळ भावा भयणानो. पळया, म्हजी एक मांयची भयण आसा. मांयची भयण म्हणटना सासूबाईची भयण न्हय, म्हज्या आवयची भयण जानेट आंटी म्हणून, ती बेंगलोर आसा. ती रिटायर्ड प्रिंसिपल, तिचो घोव रिटायर्ड बँक मॅनेजर. तिका दोगां भुरगीं. एकलें चेडूं भुरगें युकेंत नर्स जावन काम करता आनी पूत वॉल्वेर बेंगलोर डॉक्टर. ताणें डॉक्टराचें शॉप आसा. ह्या आंटीक केदा वेळार फोन केल्यार तिणें म्हाका म्हणचें, एंड्रू, हांव इल्लें आराधनांत आसा, हांव इगर्जेंत आसा, हांव इल्लें मागण्यांत आसा, म्हाका मागीर फोन कर म्हणचें. हांवें जायतें म्हणचें. एक दीस हांवें फोन केलें, उलयलो. मागीर आंटी इल्ल्या वॉल्वेराक फोन दे, म्हाका इल्लें उलोवंक आसा म्हणलें. मागीर वॉल्वेराक फोन दे, ना ना वॉल्वेर घरान ना, भाड्याच्या घरांत आसा म्हणा लागली. हांवें म्हणलें, तुमी आसची ते गावय मू, तूं तुजो घोव अंकल आनी वॉल्वेर ती गा आसची, ताका कित्याक भाड्याचें घर गी विचारलें हांवें. ती म्हणटा, एंड्रू, आमकां मस्त इन्कम टॅक्स बांदूंक मेळटा, तो डॉक्टर न्ही गी, शॉप आसा न्ही गी, मस्त इन्कम टॅक्स बांदूंक मेळटा, देखून तो भाड्याच्या घरांत रावता. एक 5 लाख डिपॉझीट आनी म्हयन्याक एक 40-60 हजार भाडें दाखयल्यार आमकां इन्कम टॅक्स बांदूंक ना न्ही गी. आतां असं जाल्यार म्हज्या आंटीन केदाळा विचारल्यार कितें म्हणटा, हांव मागण्यांत आसा, रितीरीत आसा, आराधनांत आसा म्हणटा. असं जाल्यार मागणेकान कांय फायदो आसा गी? हें देवाक मानवता गी. पाद्रेबा सांगात, एक ब्रदर आसलो न्ही गे पयलो, जॉन प्रसाद म्हूण नांव आयकलां गी. तो केदाळार म्हणटलो, सदांय कुमसार आनी खांकेंत देवसार म्हणून. सदांय कुमसार आनी खांकेंत देवसार. कित्याक म्हळ्यार पळय, हांगा देवाचें उतर म्हणटा, सता खातीर झूज म्हणटा. कितें करीचें आमी? झुजाची. भावार्थांत आमी सोडून दिवचें न्हय, हें सत आमी सोडून दिवचें न्हय, हें न्याय नीत आमी सोडून दिवची न्हय, केन्नाय आमी फाटीं सरचें न्हय म्हणटा देवाचें उतर. हेंचें एक मागणें. तूं सत सोडिनाय, भावार्थ सोडिनाय, देवा खातीर उबें रावताय, हेंचें एक मागणें जावन आसा. ही एक सकत जावन आसा. तूं झुजांत आसाय. आमी म्हणटा न्ही, आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया आनी देवाचे राज. आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया आनी देवाचे. हांवें एका शिकवणेंत सांगलें, एक सोल्जर आसा म्हणचिंता, सैनीक आसा म्हणचिंता न्ही, ताजे लगे तलवार आसा, बंदूक आसा, गोळे आसा, पूर आसा, पूण पुरा बॅगांत घाल न्हिदल्यार कितें जाता?
दुस्मान येवन ताका सोडता की आज तुका तशेंच हें भवार्थ दिला, देवाचें उतर दिलां, पयत पुस्तक दिलां, सत दिलां, न्हिदोंक न्ही, हें घेवन झुजोंक दुस्मानाच्या भाल्या मुखार. एकलो विरोधी आसा की ना, दुस्मान आसा की ना, पूण आमी कितें गी म्हळ्यार आमी आदांवची संतत वय की न्ही. आदांवचो स्वभाव आमचें तें आसचो. आदांवचो स्वभाव कितें तुमकां कळीत आसा मो. देव कितें करिनाका म्हणटा तें ताणें करचें. केलें की करूं ना. आमचो स्वभाव तोच. आमी सतांत जिया म्हणटना आमी कितले फटीन जिवंक जाता तितलें आमी ट्राय करता. सता खातीर झूज हेंचें एक मागणें. सतांत उबें राव हें एक मागणें. सता खातीर खंय जाल्यार सोंड दिनाका हें एक मागणें मोगळ बाबा भयण्यानो. देखून हांवें पळया एक घोव आनी बायल सांगाता जीवन आसली. घोव मस्त शिकल्लो, भारी बुद्धवंत मनीस, व्हडलो ऑफिसर. पूण बायल अनपड, तिका शिकाप ना, कांय शिकाप ना. पूण सत्ती शिकाप ना जाल्यार कितें ती सत्ती. पूण घोव शिकपाचो. एपडी कितें जालें गे म्हळ्यार आजे गोवाचे व्हडले व्हडले ऑफिसर, कंपनीचे मनीस, ऑफिसाचे मनीस पुरा घरा जेवणाक येतात. आतां घरा जेवणाक येताना इंग्लिशांत उलयची न्ही गे बायलेन. आतां बायलेक इंग्लिशान म्हळ्यार हाजी मर्याद वेता न्ही गे. देखून आनी बायलेक इंग्लीश शिकयतलो. अळे सकाळीं ब्रेकफास्टाक, सकाळीं नाश्त्याक ब्रेकफास्ट म्हणटात, दनपाराच्या जेवणाक लंच म्हणटात आनी रातीच्या जेवणाक डिनर म्हणटात. म्हण बरें शिकयलें, सुमार दीस शिकयलें. ऑफिसर व्हडले व्हडले मनीस येताना तुवें बरें उलयची म्हणून नाल्यार म्हजी मर्याद वयता म्हण. मागीर ताणें विचारलें सकाळीं नाश्त्याक कितें म्हणटात ब्रेकफास्ट, दनपाराच्या जेवणाक कितें म्हणटात लंच, रातीच्या जेवणाक कितें म्हणटात डिनर. हां सारकें आसा मग. तर फाल्यां म्हजे इश्ट येतात म्हणलें. दुसऱ्या दिसा ताजे इश्ट आयले, व्हडले व्हडले ऑफिसर, कंपनीचे मनीस आयले. आनी दनपारा जेवणाक बसतना बायलेन पुरा सजयलें, मेज पुरा केलें आनी अशें जेवणाचें जेवण हाडलें आनी दवरलें आनी म्हणलें प्लीज हॅव डिनर म्हणलें. कितें म्हणा आसलें लंच म्हणा आसलें. लंचाच्या जाग्यार तें कितें म्हणटा डिनर घेया म्हणलें. आतां डिनर घेया म्हणटना घोव तें आसलो. सॉरी तिणें बाय मिस्टेक सांगलें. काल तें डिनर न्ही लंच म्हणलें. तिणें परतां सांगलें न्हय तें लंच न्हय तें डिनरच म्हणटा. नाका राग आयलो. गोवाक इल्लोसो राग आयलो. इल्लें तूं मेमे जालें थंयच न्ही. तुका हांवें कितल्या फावटी सांगलें न्ही गे, सांगलां न्ही गे. सकाळींच्याक ब्रेकफास्ट म्हणटात, दनपाराच्याक लंच म्हणटात, रातीच्याक डिनर म्हणटात. सांगलें न्ही म्हणटाना तुका जालें गाडवा बरी करताय म्हणलें बायलें. कितलें सांगू न्ही. त्या दाडा परत्यान ताणें म्हणलें हांव सारकें आसा, हांव गाडो हांव जावना, हांव सारकें करतां. हें लंच न्ही हें डिनरच. कित्याक म्हळ्यार कालचें रातचें जेवण हांवें तुमकां उनकर दिलां म्हणून. शिकप ना पूण सत्ती. गोवाची पुरा मर्याद काडली. त्या पुरा मनशा म्हाका सांगलें. देखून मोगळ बाबा बिडनो शिकप ना जाल्यार होडना, पयशे ना जाल्यार होडना, कांय ना जाल्यार होडना. सत आसल्यार पुरो. तुका जीक आसा, तूं सत घेवन उबें रावतना सरेस्पर तुज्या पक्षेन रावता मात्र तो जुस्ता खंय पळया. आमी सताच्या पक्षान रावतना कोण आसा स्वामी आमचे सांगाता. स्वामी आमचे मुखार मोगाळ भावा भयण्यानो. विघ्ना येनात, अनवारा येनात, कितेंच जावचें ना, कांयच घडचें ना. आतां आमकां ह्या स्वाम्या लागीं मागूंक परमिशन आसा गी ना. मागोवंक सांगलां गी सांगो ना देवान. परमिशन दिलां गी दिलां मो. मागो सांगलां गी सांगलां. कितें म्हणलां जेरेमिया 33 verse 2 आणि 3 आमी आयकुया. मागचें परमिशन देवान दिलां गी दिवना गी पयलीं आमी आयकुया. जेरेमिया chapter 33 verse 2 आणि 3 वाच. ज्या सर्वेस्परान पृथ्वी रचली, ती आकारली आणि ती स्थापित केली, ताचे नाव सर्वेस्पर. तोच सर्वेस्पर अशें म्हणटा म्हाका उलो मार आणि हांव तुका आयकतलो. देवान परमिशन दिलां गी दिवना. उलो मारूंक परमिशन दिलां गी दिवना. उलो मारूंक आसा गी ना. उलो मारल्यार तो आयकता गी आयकना. प्रेज द लॉर्ड. हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां देवाचें उतर तूं आयकताना आनी तूं मागणें करतना. कितें गी म्हूण तूं मागणें करतना तूं देवा लागीं उलयताय आनी तूं देवाचें उतर आयकतना देव तुज्या लागीं उलयता. पळया देवी तुज्या लागीं उलयता आनी तुवें देवा लागीं उलयताय. देवाचें उतर तुमी आतां आयकतना आमी देव आमच्या लागीं उलयता. आमी मागणें करतना आमी देवा लागीं. फरक कितें दोनांती पळया. देवाचें उतर आयकतना आमी बदलता वय मू. आमचें मन बदलता, जिणी बदलता वय मू. पूण आमी मागणें करतना आमी मात्र बदलता न्ही, देवाचें मन बदलता. फरक आसा गी ना. पळया न्ही गी
आम्ही मागण्या करतना आम्ही मात्र बदलाता नाही, देवाचे मोनय बदलाता. बायबलांत जायते दाखले आसात गिनात. इस्रायल परजेचो एक दाखलो आसा. मैचे सिनाय पर्वतार उपादेश हाडूंक गेल्लो वय मू. तो सकला येताना सकला येवंक 40 दीस 40 राती लागले होरप पर्वतार. इस्रायल परजेन कितें केलें, जोशुआक घेवन भांगराचें वासरूं करन भांगराच्या वासराचें तेणी आराधन केलें. वय मू वच्चो आमचो सरेस्पर देव आमकां इजिप्तांतलो भायर काडलो म्हणून. सरेस्परा देवाचो राग पेटलो की पेटोना? राग पेटलो. आत्तां ह्या परजेचो नाश करता म्हणटाना मैजे उबे रावन मागणें केलें की करूं ना? मैजेन उबे रावन मागणें केलें, सरेस्परा सगळीं परजा तुका वळखाता, तूं काकुळीचो देव, तूं सोडोवचो देव म्हूण तूं अशें करताय की म्हणटाना देवाचें मन बदलालें की बदलो ना? देवाचें मन बदलालें. पळया मागण्यान कितली सकत आसा पळया. मनीस सोडा, देवाचें मन बदलूंक साध्य आसा. निनिवेच्या काळार जोना प्रवाद्याच्या विशयान तुमी आयकलां मू वय मू. जोना प्रवादी कितें म्हणटा, आनी फकत 40 दीस आसात निनिवेचो नाश जातलो. नाश जावच्या पयलीं तुमी कितें करीचे? उपवास करा, जिणी बदलया म्हणटा, परगट करता. लोक कितें करता? वयर तावन सकला पर्यंत वय मू राई परजा मन जातींनी लेगून कितें केलें? उपवास केलो म्हणटा. आनी हर एकल्यानी मागणें केलें. देवान मन बदलिलें की बदलूं ना? पळया न्ही. आनी आज ब्रदर विक्रमान आमकां काण दिलें, पाद्र्याबांनी आमकां काण दिलें. दोनी पटी आमी आयकलें. दावीद रायान एक पाताक केल्लें वय मू. आतां पाताक केल्ल्या कुडले रोडोन बसलो की सुसायड करूंक गेलो की तो? ना, सुसायड करूं ना, रडो ना. गेलो आनी सोम्या मुखार सोम्याच्या पांयां तळा पडलो. सोम्या म्हजी काकुळट कर, सोम्या म्हजी काकुळट कर, सोम्या म्हाका दया दाखय, सोम्या म्हजो पळयतात मग खाडी नाकाय, सोम्या तुजे सांगात दवरी, सोम्या बोब मारले की मारूं ना, उलो मारलो की मारूं ना. सोम्यान काकुळट दाखयले की दाखोवना. पळया आतां पळया, देवाचो मनीस जावन ह्या पृथ्वीर देवलो वय मू. देवाचो पोत जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या पृथ्वीर देवलो वय मू. देवल्या उपरांत तो कितें करता आमी आयकुया. जेजू विशयांत आयकुया. मार्कास वांजेला वस्वरी 1:30 आनी 5 आमी आयकुया. मार्क चॅप्टर 1:35 कितें म्हणटा? दुसऱ्या दिसा उजवाडच्या दीस जेजू उठलो आनी जण नातलेले एक सुरे सुवातेर वचून थंय मागणें करूंक लागलो. पळया, जेजू दीस उजवाडचे आदींस उठलो खंय आनी एक सुरे सुवातेर कोणी थंयसर नात पळय तें कितें करूंक गेलो? तुमी म्हाका सांगा, ह्या जेजूक मागणें करची गरज आसा की? सांगा न्ही. पळया, ताणें एक उतार सांगल्यार देंवचार धांवतात वय मू. ताणें एक उतार सांगल्यार दर्यो शांत, वाऱ्या वदाळ शांत. ताणें एक उतार सांगल्यार मेल्ले जीव जातात वय मू. ताणें एक उतार सांगल्यार पुरो पिडेस्त बरें जातात. असो जाल्यार जेजूक मागण्याची गरज आसा की? पळया मोगाळ भाव भयणीनो, ताका मागण्याची गरज ना. जावंक पुरो. पळया, ताका आतां मागण्याची गरज कित्याक? तो पत्की गी सुकोन पडलो की? आजी पाद्र्याबान सांगल्या हाच्या वाचपान तुमी आयकलें, ती ऐंब नातलेली शेळी पता करूं ना, चुकोन पडूं ना, तर ताका मागणें कित्याक? जेजू कित्याक मागणें? कित्याक म्हळ्यार आयच्या आजी आमकां पाद्र्याबान तें काण दिलें, हांव देवाची खुशी करूंक आयला म्हटलें वय मू. कित्याक आयिल्लो तो? तो देवाचो पूत जाल्यार ही एक देवाची खुशी. आमी उलो मारीजे, आमी ताजे लागीं मागाजे, आमी ताजे लागीं एक संबंध जोडीजे म्हणून. पळया, तुमी ह्या संवसारांत गुंपल्ली गोविंदा मस्त लोक आसा की ना? इगर्जेक वेतेली आसात, हॉलांकी वेतेले आसात, रेतेरीक वेतेली आसात, आवाज करतेली आसात. पूण एक सुरें मागतेली तुमी कितलीं जाणां आसात? एक सुरें सभेतावन विंगड, ह्या लोकांतावन विंगड, खेटीतावन विंगड. मोगाळ भावा भयण्यानो, केन्नाय जेजूतोन आमी शिकाजे. एक दिसा ह्या एक रातीक इल्लोसो वेळ म्हणी तुवें आनी एक सुरें जायची. कितें जायची? शांत जागो, शांत वातावरण, कोणी ना, मनीस ना, आवाज ना, तसल्या जाग्यार वचून तुवें मागतना तुजो संबंध कोणा लागीं जाता? सर्गा लागीं तुजो संबंध जाता. सर्ग म्हणटाना देव आसा, बाप आसा, पूत आसा, देवदूत आसा, तांच्या लागीं आमचो संबंध जाता. आनी तुमी सांगा, मागण्यांत सकत आसा की ना? मागण्यांत बोळ आसा की ना? कितें असाध्य म्हणलें साध्य करूंक जाता की जावं ना? ह्या मागण्यांत पळया, एकल्याचो जीव पाटी हाडची सकत आसा आमकां. आमी एक हाज्या पयलीं एका शिकवण्यान सांगलें, एक स्त्री मरणाच्या मरणाच्या पासान म्हळ्यार निमाण्या मरणाच्या घडयेंत आसलेल्या घोवा खातीर मागता जाल्यार त्या घोवाचो प्राण देवातान पाटी हाडची सकत एका स्त्रीच्या मागण्याक आसा. आनी तुज्या आनी म्हज्या मागण्याक आसा. हाज्या पयलीं बाबा रिक्सानान रोजीबायन केल्ल्या मागण्यांचो उल्लेख केलो वय मू. बाबा प्रेमागेर वचून मागणें करतना तिणें कशें मागणें केलें?
भाव मरचो ना तो हांगासर येवन तुजी कृत्यां वर्णितलो. तो भाव मरचो ना तो हांगासर येतलो आनी सोम्या तुजी कृत्यां वर्णितलो. तो भाव मरचो ना तो हांगासर येतलो आनी तुजी कृत्यां तो पळया. मागण्यांत कितली सकत आसा पळया. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, बापान सांगलां उलो मारी जे, बापान सांगलां तुमी म्हजे लागीं मागा जे, जेजू वरेक तो कायदो पाळता पळया. देवाचो पूत जाल्यार तो कायदो पाळता पळया. ताका मागण्यांची गरज ना. तो पातकी नाही, तो कांय सुकोवन पडोंक ना. आनी पळया, देवाचो पूत जाल्यार म्हजे सांगता बाप आसा म्हण 11 वरार उडतलो गी, 12 वरार उडतलो गी. तिगे परतून आयकोवया, परत्यान वाचती वळू. कितल्या वरार उडतलो तो? दुसऱ्या दिसा उजवाडचे आदींच जेजू उठलो आनी जण नातले एक सुरेस वातेर वचोन ते मागणे करूंक लागलो. हांव ल्हान आसतना म्हजो पप्पा 5 वरार उठून कामाक वेतालो. फर्स्ट बस CPC बस येताले, तो घाटार तांब्या कामाक वेतालो. आनी आमी पप्पाच्या भियान तो उठोन वेताना आमी तो उडच्या वेळार आमी उडचे, नाजाल्यार तो जोर करून उठयता, आमी उडचे. तो गेल्या उपरांत घट्ट परताना मांद्री घाल आमी न्हिदचे. तो 5 उठ्यार कॉफी च्या पिवन 5:30 वेतलो, परताना आमी न्हिदचे. एक दीस कितें जालें जाणात गी, म्हजो पप्पा 5 वरार च्या नाश्तो करून गेलो त्या दीस कितें बसांचें स्ट्रायक आसलें, ते CPC बस नासलें. आतां जाल्यार मोबायल आसात, न्यूज आसात, आमकां कळटा. त्या जाल्यार कांय कळनासलें. CPC बस ना. वो घरा आयलो. घरा येतना हांव बरो न्हिदला मांद्री घाल. भितर येताना म्हाका कोंट मार उठोन गेला. ताणें म्हणलें, म्हज्या पप्पान म्हणलें, सुर्याचें वात गांडीर पडते आसा रे तुज्या, न्हिदलाय तूं? सुर्याचें वात तुज्या गांडीर पडते आसा, आणकी न्हिदला रे म्हण लात मार म्हाका उठयल्लें. आणकी म्हाका उडास आसा. आनी ती हॅबीट आसा पळय कुडले उडची, ते दळातून आतां वरेक म्हजी आसा. सूर्य उद येवच्या पयल्या मनशान उठोवंक जाय खंय मोगाळ भावा भयण्यानो. कितल्या वरार तुमी उडतात? तुमी हांगा मागण्याक येतात, रेतेरीक येतात, हांव भावार्थी म्हणटात, आमी देवाची भुरगीं म्हणटा, विनवणें करता म्हणटा, उतार दिता म्हणटा. तुमी कितल्या वरार उडतात? मागणें म्हळ्यार 12 वरार उठोन करचें तें मागणें जायना. खंयच्या वेळार तें उठोन करचें मागणें जायना. देवाची एक शिस्त आसा, देवाची एक नियम आसा, देवान एक वेळ दिला, टायम दिला. आतां तुमी सांगा, सूर्य ताज्या खातीर उडता की हेरां खातीर उडता? तो सूर्य हेरां खातीर उडता. तुवें तुज्या खुद्दा खातीर उडचें. कितल्या बेगीन उठाची? सूर्य ताका कांय फायदो ना. तो तुका म्हाका उजवाड दिता. तो उठल्यार मात्र न्ही गी आमकां उजवाड आसा, कामां जातात, सोलार चलता, सगळीं कामां जातात. तो हेरां खातीर तितल्या बेगीन उडता जाल्यार तुवें आनी हांवें सूर्य उदेवच्या पयलें जेजू केदळा उडतलो म्हाका सांगा? कित्याक जेजू सूर्य उदेवच्या पयलेंच उडतलो? पवित्र पुस्तकांत बरोवन घाला. पवित्र पुस्तक जेजू वाचता. पवित्र पुस्तकांत बरयलां सूर्य उदेवच्या पयले मनशान उठोवंक जाय आनी देवाक अर्गां जाय म्हणून. मागीर हांगा पाटयो म्हूण जाणवायचो बुकावस्वर 16 वळ 20 आनी 8 आनी 20 आनी 9 आमी आयकुया. विजडम चॅप्टर 16 28 आनी 29 वाच. हे परी सूर्य उदेवच्या आदी मनशान अर्गां दिवंक जाय आनी उजवाड फांगतना तुजे कडेन प्रार्थना करूंक जाय म्हूण तांकां समजयलें. मनशान केदळा उठोवंक जाय? आवय बापायनो, घरा वचोन भुरग्यांक हें उतार खाण दिया आनी सांगा, सूर्य उदेवच्या पयलें कितें करूंक जाय? उठोवंक जाय मात्र न्ही, सूर्य उदेवच्या पयलें उठोवन आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. आयच्या दिसा आयच्या वचपांत आतां पाद्रेबांनी आमकां सांगलें वय मू, आमी कितलें ताचो उपकार बावडिल्यार चड गी उणें कित्याक ताणें आमकां सोडयलां, गुलामपणांतल्यान भायर काडलां. बलिदानां एकच एक आमकां भेटोवंक आसा गी? बलिदानां भेटोवंक नात. कितलें ताची उपकार स्तुती आमी करीत जे गी म्हणलें होडल पाद्रेबान. पळया धाकल्या खातीर आतां पयल्याच्या बरी पाद्रेबांनी होडल उल्लेख केलो देवळाचो वय मू. आतां देवळाक वेतना कांय तरी कांय घेवन वचाचें गी नाका. कोंबो, केळी आनी मुसुंबे कलमणे व्हरचें तांकां वय मू. आमकां हाडूंक आसा गी? आमकां आतां हाडूंक आसलें म्हण चिंता, बलिदान हाडूंक आसलें म्हण चिंता न्ही गी. आतां ते कार पार्किंग आसा पळय, ते माड आसात वय मू. कोणें बोकरो बांदला, कोणें पाडो बांदला, कोणें रेडो बांदला वय की न्ही. आमकां हें परत घेवन येवंक आसलें पयलें. आतां ना. हें कोणें रद्द केलें? हें सोम्यान सगळीं नियमां काडलीं. नाजाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां हें बोकरो, पाडो आनी रेडो, कोंबी हाडूंक आसली. त्या खातीर आमी कितलें अर्गां दिल्या रे? उणें. पळया म्हजो पप्पा जाल्यार पियेतलो वय, पूण ताका शिस्त आसली पियेल्यार. सकाळीं 5 वरां तो उठताना आमी 5 वरार उठाची. आनी त्या दाळा 5 वरां उठोवन खाली बेश्टें बसोंक ना. तो कॉपी करतलो, आमी मागणें करूंक आसा. त्या दाळा आमोरी तेर्स म्हणूंक आसलें, गत्त आसा तुमकां. तो तेर्स म्हणयतलो. सकाळींचे म्हणे उठी येता सोडा. राती पळया तो त्या दाळा येता, त्या दाळा आमकां मागणें करूंक. सांजेच्या वेळार
एक दीस तो 7 येतलो, एक दीस तो 10 येतलो, एक दीस 12:30 इल्लो आसा. 12:30 आमी मागणें करीची. ओ येता म्हण आमी राखून बसचे न्ही, ओ येता म्हण आमी न्हिदचे. एके पडी तो येतानाचो सूर्य उदेतलो. आतां कितें करताय? येतानाचो सूर्य उदेतलो. म्हाका म्हज्या पाप्पाचे एक विशय आयकल्यार मस्त बुदी की आसा, मस्त म्हळ्यार मस्त शिकोवंक आसा. एक पडी तो येताना आयलो, इलो चड जालो दिसता, ताका रानांत वाट चुकली. सगळी रात रानांत भोंवला, ताका वाट मेळो ना. आतां सकाळीं 5 वरार तो घरा पावला येवन. आतां कितें करतलो पळया. पूण मोगाळ भावा भयण्यान पळया, गेल्या त्या बुधवारा दीस हांगा फिल्लूबाई आसतली विनवण्यांत, किनिगोळी चौडोली पाद्राबान उल्लेख केलो तिचो. ह्या फिल्लूबायन एक अर्घ दिल्या हांवें आयकलें. तिणें म्हणलें तिका एक संवय आसतली खरी, ल्हानपण तिका एक संवय खंय, कितेंय जाल्यार अर्घां दिवचें, थँक्यू जीजस म्हणचें, कितेंय जावं दी, एक ल्हानशें बरेंपणीं जावं दी, अर्घां दिवचें खंय. तिणें म्हणलें हांवें त्या दाळा सोम्या ल्हान संगती खातीर तुका अर्घां दिल्लें, आज आशिर्वाद जावन म्हज्या कुटुंबार पडला म्हणलें तिणें. अर्घां दिल्लें, आज कितें जालां पळया न्ही गी. म्हज्या पतीचेर, म्हज्या भुरग्यांचेर, म्हज्या नातरांचेर, म्हज्या वावराचेर, कुटुंबाचेर आसतवें आशिर्वाद जावन तें बदलिलाय. म्हणून मोगाळ भावा भयण्यानो, ल्हान संगती खातीर तुमी आज अर्घां दिवंक सुरू करा. थोड्या वर्सां उपरांत ते आशिर्वाद जावन बदलातले. हां, ल्हान संगती केदाळेर फादर जेरी शांतीबाईचो उल्लेख करता, आमी करता तिचो उल्लेख, पाद्र्याबान उल्लेख करच्या बरी. कितें ल्हान संगती घडल्या रे. म्हज्या सोम्यान केलें फादर, म्हज्या सोम्यान केलें ब्रदर, म्हज्या जेजून केलें ब्रदर, न्हय ब्रदर म्हज्या पुतान, न्हय ब्रदर म्हज्या धुवेन, सगळें कोणें केलें. ही ल्हान ल्हान अर्घां थोड्या वर्सां उपरांत तुमकां आशिर्वाद जावन पाटी येतले मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी ते कांतार म्हणटा न्ही, अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान, दिनवासी मन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान. अर्घां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या. आतां सकाळीं तो उठलाय, उबे रावलाय, अर्घां दिताय आनी जेजू कुलो मारताय. जेजू कुलो मारतना तो येता गी येना. आतां पळय आमी बायलेक आपयल्यार बायल येता वय मू, पेट्याक आपयल्यार पेटो येता वय मू, गोवाक आपयल्यार गोव येता, देवाक आपयल्यार पळया न्ही गी. कित्याक देवान म्हटल्यार म्हाका उलो मार, तुवें ताका आपयतना तो येता मोगाळ भावा भयण्यानो. पळया आज पळया आमच्या भुरग्यांक उठचो वेळ ना, कितल्या वरां उठोवंक आमी शिकोवंक ना, अर्घां दिवंक तांकां कळीत ना. आज आमकां कश्ट गी सूख आमच्या भुरग्यां वरवीं. धाकल्या खातीर सांगता, घरा पेटोय आसा, पुती आसा, कोणें चड तुमकां सतयला. घरा पेटोय आसा, पुती आसा, चड उपाद्र तुमकां कोणें दिल्यात. लोव सांगा, कुशीन पुताला आयकूंक आसा ना जाल्यार. पेट्यान दिल्यात की पुतान. हें समजून घेया. पेटो आमकां चड व्हडलो विक्रमान सांगला तो धाडून घेता म्हणून. आमकां पेट्यान उपाद्र दिल्ल्याचें की चड पुतान उपाद्र दिला. कित्याक पुताक आमी वेळार उठोवंक शिकोवंक ना, पुताक आमी देवाक अर्घां दिवंक शिकोवंक ना, पुताक आमी सोम्याक उलो मारूंक शिकोवंक ना. देखून आज पूत तुका आनी म्हाका चड उपाद्र दिता. देखून हें शिकया भुरग्यांक, हें आमी शिकोवंक जाय भुरग्यांक. मोगाळ भाव भयणीनो, ताका अर्घां दितना, ताका उलो मारतना, सकाळीं दिसाक तूं कामाक वयच्या पयलें, कोणाचें मुस्कार पळोवच्या पयलें, कितेंय राटावळी करच्या पयलें ताजे लागीं उलयताय, ताका मेळटाय, ताका अर्घां दिताय, ताका उलो मारताय. तो तुज्या आनी म्हज्या सांगात आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. मागीर तुमी ताका मेळ्ळ्यात, ताज्या लागीं उलयला, ताका तुमी आयकलें, उलो मारलो. मागीर बायक घेवन वचूंक बें आसा गी, कार घेवन वचूंक बें आसा गी, ह्या उदकांत वचूंक बें आसा गी, पावसांत वचूंक बें आसा गी. मागीर भिरांत ना. कित्याक तूं फाटल्यान आसाय, सोमी तुज्या मुखल्यान वेता, हांव फाटल्यान, सोमी आमच्या मुखल्यान वेता. मागीर देखून सूर्य उदेवच्या पयलें पवित्र पुस्तकांत तांकां बरोवन घाला. देखून जेजू सूर्य उदेवच्या पयलेंच उठता. कशें पवित्र पुस्तकाचें हर एक उतार जेजू पाळटा. बेश्टें ताणें सांगूंक ना सगळें पवित्र पुस्तक नियम शास्त्र हें पूर्ण केलें म्हण बेश्टें सांगलां गी. हें पुरा बरयल्लें पाळलां. ताका मागण्यांची गरज नातली, पूण बापान सांगलां म्हाका उलो मारूंक, बापान सांगलां सूर्य उदेवच्या पयलें उठोवंक. कशें पाळता पळया जिणेंत जेजू. ताका मागण्यांची गरज ना, पूण आज तुका आनी म्हाका मागण्यांची गरज आसा गी ना. अब्बा न्ही गी. आतां तुमी सगळ्यांनी बसोवन एकल्या खातीर मागल्यार ताज्या की चड ताज्या गरजो आसात की नात. आसात.
ताजे चड ताजी पिडा आसा, ताजे चड ताजे कश्ट आसात. आनी मागीर मुकली वळवास परत सगळें वाच. आनी उजवाड फंगतना तुजे कडेन प्रार्थना करूंक जाय म्हूण तांकां समजयलें. सकाळी हांवें व्हडली म्हाजो दाखलो दिल्लो न्ही, आयकला मो. सकाळी उठून ती कितें करतली? कितें जाय तिका सांगते, सोम्या म्हाका तांदूळ ना, म्हाका मिरसांग ना, म्हाका मास्ती ना, हाड म्हणटली वय मो. कोणी ना कोणी देवाची भुरगीं तिका हाण दितली. सांजेर मागीर कितें करतली ती? सोम्या हाण दिल्या खातीर तुका अर्गां, फावो केल्ल्या खातीर तुका अर्गां. पळया, सकाळी सांजेरी तशेंच आमी करीचे की मुकली वळवास. कित्याक अनउपकार्यांचो बरवसो हिवाळ्याच्या बर्फा परी वितळटा आनी व्यर्थूत परी वाळून वेता. आतां अनउपकारी म्हळ्यार कोण म्हण कळीत आसा मो? कोण अनउपकारी? उपकार आटयना, अर्गां दिना, देवाचो उगडास तो काडिना, करिना. अनउपकारी म्हणटा देवाक. कितल्या फावटी आमी अनउपकारी जालां की जावना? पयले वय मो. आमी 30 आनी 5 वर्सां वरेक हांव अनउपकारी, देवाचो उपकार हांव आटयनातलो. हांव कसो आसा, कोण म्हाका जेवंक दिता, कसो हांव जियेता, कांयच म्हाका कळीत नातलें. पूण आतां अनउपकारी गी आमी उपकारी न्ही. आमी आतां हर एका खातीर आमी अर्गां दिता वय मो. अर्गां दिवंक आमकां कळीत जालें की जावना? आमी केदाळारी अनउपकारी न्ही, आमी उपकारी जायचे मोगाळ भाव भयणीनो. सांपावल केदाळारी ताच्या पत्रांनी बरयता, उपकारी मोनाची जाया म्हणटा तो. कितें म्हणटा? उपकारी मोनाची जाया म्हणटा केदाळारी. पळया, एकलो एक दादलो आसलो, एक दीस एका हॉटेलाक गेलो आनी वेटराक आपयलें जेवण ताणें हाडयलें. जेवण हाडयलें, पुरा वेटरान कितें ऑर्डर केलें, पुरा हाडून दवरिल्लें. आनी जेवणाची बशी अशी मुखार आसा आनी ताणें अर्गां दिवंक सुरू केलें. अर्गां तुका सोम्या, होगळाप तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या. अर्गां दितेच रावलो. वो वेटर उबे रावन पळोवनूच आसा. मस्त वेळ जालो. 5-10 मिनटां तो अर्गां दिवन आसा. घरांत न्ही, खंय हॉटेलांत आसा. वो वेटर पळोवन रावलो. मागीर ताणें अर्गां दिवन बंद करून जेवंक सुरू करतना, न्ही तूं काले करते आसले विचारलें ताणें वेटरान. हांव गी हें जेवण म्हज्या सोम्यान म्हाका दिलां, हें उदक म्हज्या सोम्यान दिलां, हें हॉटेल म्हाका सोम्यान दिलां, तूं वेटर तुका आज म्हाका सोम्यान दिलां, हें पुरा सोम्यान दिलां म्हणून हांवें अर्गां दिलें म्हणलें ताणें. तुमच्या घराय तूं अशेंच करताय गी? पळय हांव घरा अशेंच करता म्हणूंक लागलो. घरा कोण कोण आसा ती विचारलें ताणें. म्हजी आवय आसा, म्हजो बापाय आसा, बायल आसा, भुरगीं आसा, भयण आसा, भाव आसा. आमी तुमी पुरा जाण अशेंच करतात गी जेवच्या पयलें? वय पुरा जाणां जेवच्या पयलीं आमी अशेंच अर्गां दिवन मागीर जेवचें म्हणलें. पुरा जाणां गी? कोण्णी अर्गां दिनासतना जेवतलो नात गे म्हणटना, एकलो अर्गां दिनासतना जेवतलो आसा म्हणलें. वय गी कोण तो? तो पेटो म्हणलें. कोण तो? गल्ल्याक उडल्या बका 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 खाता म्हणलें. आतां तुमी चिंता, गल्ल्याक उडल्या बका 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 खावचें कोण? आमी देवाची भुरगीं उडोवली पात्राबान सांगलें आमी कोण? आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी कितें तेजे केदाळारी? उपकारी मोनाची जायचे म्हणटा देवाचे उतर. केन्नाय आमी अनुपकारी जावचें न्ही म्हणटा. मागण्यान आनी अर्गां न्ही सांपावल म्हणटा न्ही की मागण्यान आनी अर्गां दिवन तुमी ताजे उपकार आटयचे म्हणटा. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो, आतां जायत्या कडेन मागणें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार एक हें जालां, परंपरा, एक रिवाज जाल्ल्या बरी जाला. ह्या जायत्या तुमी रेतीर मंदिरांनी पळयल्यार आजकाल हांव पळयतां, थोडे युट्यूबांत तुमी पळया, तुमकां हें कळीत आसा. आजकाल थोड्या रेतीर मंदिरांनी हें मागणें म्हळ्यार एक कितें जालां, परंपरा जाला, एक रिवाज जाला. चडावत आतां सभांनी रातीचें मागणें चलता, 9 तावन 1-2 वरां राती पर्यंत. हें मागणें कशें गे म्हळ्यार लायट हे डोर जनेलां पुरा बंद करतात, जिगीमिगी लायटींग घालतात आनी व्हडलें म्युजीक दवरून तें डॅन्स आनी कसलें खंतारां सुरू करतात. आतां लोक जायतो पिसो जाला हातूंत. हे चिंतात जिगीमिगी म्युजिकांत ह्या त्या व्हडल्या ताळ्यान खंतारां म्हणल्यार तक्षण थंय देव आसा गी? त्या आवाजांत देव ना मोगाळ भावा भयण्यानो, त्या लायटिंगांत देव ना मोगाळ भावा भयणीनो. राती तुवें नायट विजील करून व्हडल्या आवाजान काळोखांत उजवाड घाल मागणें केला, थंय देव ना मोगाळ भावा भयण्यानो. हें आज आमकां कळीत जायची. पळया थोडो लोक झुमार ह्या सभांनी पुरा जॉयन जाता, मागीर दिसाक उठचें केदाळार 11 वरार 11:30 वरार 11-11:30 वरां पयलें उठनात. कित्याक? रातीक ती झुमार थंय आसतात. हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा? सूर्य उदेवच्या पयलें तुवें उठाची आनी देवाक तुवें अर्गां दिजें म्हणटा. आज देवाची उतरां आमकां उगडास गेली. आमचो देव आवाजांत ना, आमचो देव आवाजांत
ना आमचो देव गडबडेचो देव न्हय, आमचो देव समाधानाचो देव म्हणटा. आमी आयकोवया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 14 वर्स 33 वास. आमचो देव आवाजांत ना, आमचो देव लायटिंगांत ना, आमचो देव म्युजिकांत ना. खंयसर आवाज लोकांची खेट आसा थंयसर देव ना म्हणटा देवाचें उतर. पळया, कित्याक देव घुसपडेचो देव न्हय. देव घुसपडेचो देव न्हय, बगार समाधानाचो देव. कोण उडोली बाबा सकाळी बाबा विक्रमाने उल्लेख केलो, मागीर पाद्र्याबांनी उल्लेख केलो. वय मू जेजू क्रिस्ताचो जल्म ह्या संवसारांत जाताना सर्गांतान व्हडलो सर्गींचो दळबार सकला देवलो. वय मू सकला देंवतना ताणें कितें गीत गायिल्लें? महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती ताज्या इश्टांक संवसारी. आमचो देव समाधानाचो देव. वय मू जेजून म्हणलें न्ही की समाधान हांव तुमचें तें दवर येता, म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संवसार तुमकां आसता जाल्यार समाधान दिवंक सखाना. खंय सरी पळया जेजू समाधानाचो आनी शांतीचो उल्लेख करता. गेल्या त्या हप्त्यान ती पाद्र्याबान आमकां देवाचो दितना सांगलें जेजू 72 जाणांक धाडले. वय मू पयले 12 जाणांक धाडले, मागीर 72 जाणांक धाडले. धाडटना तो कितें म्हणटलो? खंयच्या घरांत तुमी भितर सरतना पयलें तुमी कितें म्हणाजे? समाधान या घराक म्हणाजे. आमचो देव समाधानाचो देव. खंय आवाज आसा शोर म्हणटात न्ही की भीड़ में शोर है लेकिन विश्वास में खोकला है. तोंडांत शब्द आसा पण भावार्थांत ना. पाद्र्याक सांगता न्ही की टोळ्ळू पोल्लू आनी पुस्क भावार्थ, पूण तोंडांत आवाज आसा. ईश्वर शब्दों में नहीं, ईश्वर समर्पित जीवन में होता है. शब्दांत आवाजांत देव ना, तुज्या समर्पित जिणयेंत देव आसा. शांती समाधानाच्या सुवातेर शांतीन तूं देवा लागीं मागोन आसाय, देवाचें एकवट जोड आसाय, थंयसर देव आसा. बरो एक बायबलांत धाकलो आसा न्ही, बरो एक धाकलो आसा. तुमी जाणात एलिया प्रवादीक जेजेबेल कितें करता? 400 प्रवाद्यांक जिवेशी मारता. एलिया प्रवादी एकलोच उरता. वय मू त्या जेजेबेलाच्या भियान तो धांवता. वय मू आपलो जीव राखच्या खातीर. ते राखच्या खातीर एका तो पर्वतार वेता. खंयचो पर्वत तो दिसता? होरे पर्वतार धांवता. धांवताना 40 दीस 40 राती तो सोडून त्या पर्वतार वेता. वय मू पर्वतार ताका देवाची भेट जाता. सुरेस्पर ताका मेळटा. तो सुरेस्पर मेळटना ताका कसो मेळटा पळया आमी. 1 किंग चॅप्टर 19 वर्स 11 to 13 आमी आयकोवया. हो समाधानाचो देव म्हणच्याक एक धाकलो पळया. देव समाधानांत आसा, शांतींत आसा. हळू आमी आसतना तो आसता म्हणटा पळया. 1 किंग चॅप्टर 19 वर्स 11 to 13 वाच. सर्वेस्परान ताका म्हणलें, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरून गेलो. सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारलें. बलिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले. पळया त्या जड वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडपांचो सुरो केलो. कडपांचो चुरो केलो. पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यान नातुल्लो. पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यांत आसलो गी. पळया आजकाल थोड्या जमतींनी थोड्या रितीर मंदिरांनी व्हडलो आवाजान म्युजीक केल्ल्या तक्षण दडबड केल्ल्या तक्षण देव आसा म्हणून आज जायतो हारी हारीनी लोक वचोन आसा. हारी हारीनी लोक वेता. हांगा कांय प्रेजण ना. हे ब्रदर पुरा चेप्पे पडल्यात फादर जेरीचे. कांय प्रेजण ना. थंय भारी आवाज आसा म्हणून. आवाज जाल्ल्या कडेन देव, गडगडो फुटल्या कडपां फुटच्या कडेन देव ना. समजून घेया थंय देव ना. थंय आवाज मात्र. पळया तूं शांत बसतना देव तुज्या लागीं उलयता. तूं आवाज करतना देव ना. सारकें समजून घेया. जेन्ना आमी शांतीन बसता पळया, समाधानान बसता पळया, त्या दाळा देव ताजो आवाज दिता. देव आमच्या लागीं उलयता. जेन्ना आमी गडाबडा करता थंयसर देव बरें सांगता. थंय आतां मुखार आयकोवया. आनी एक मुखार वास. चड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली. ताजे उपरांत भुंयकांपणी जाली. पूण सर्वेस्पर भुंयकांपींत नातलो. सर्वेस्पर भुंयकांपणी ती नातलो. भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो. पूण सर्वेस्पर उज्यांत नातलो. न्ही आतां वडोली पाद्र्याबान तो उल्लेख केलो अन्य जातीचे. वय मू ओ हिंदवांचो लोक न्ही थोडे उजो दांटून वेतात. तुमी कळीत आसा की इंगळे जळत्या इंगळाचेर ते दांटून वेतात. वय मू ते दांटून गेल्ल्या फुडें मुखार आसलो लोक पुरो तांच्या पांयांक पडटा. आतां वचू देव म्हणून. तसो देव म्हणून खंय ना. उज्यांत देव. ते उज्या माडयता जावं पुरो, इंगळे माडयता जावं पुरो, उठता जावं पुरो, आंगार उजो घालून घेतले आसात. थंय देव ना मोगळ बाबा भयण्यानो. आमी वाट चुकोवंक नजो. आमी भावार्थान चुकोवन वचोंक नजो. थंयसरी देव ना. मुखार वास. उज्या उपरांत एक हाळू
ल्हान आवाज आयकलो. उज्या उपरांत एक हळू आनी एक ल्हान आवाज आयकलो. हो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड धांपलें. पळय एलिया प्रवादी दगल्यान आपलें तोंड धांपता आनी भायर सरून तो भुयारान भितर सच्चे कडेन रावलो. एका ताळ्यान ताका म्हणलें, एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय? हो कोणाचो ताळो? त्या शांत आनी हळू वाऱ्यांत मोगळ बाबडीन शांत परिसर समाधानाच्या परिसरांत देव आसा. जेजू तुका आनी म्हाका मेळटा. दडाबडा जावचे लागीं देव ना. देखून दडाबडा खंयसर जाता थंय देव ना. शांत आनी हळू जाग्यार मोगळ बाबडीन. देखून जेजू कित्याक एक सुरो वेतलो सांगा म्हाका न्ही गे. एक सुरो कित्याक? शांत परिसर समाधानाचो परिसर. थंय वचून तो कोणाक मेळटलो? बापा लागीं मेळटलो. मार्क चॅप्टर 6:46 वाच. मार्काचो वंजेला वचवर 6:40 वाच. लोकांक धाण जातस लोकांक धाण जातस तो मागणें करूंक म्हूण दोंगरार गेलो. परत्यान वाच ती वळ. लोकांक धाण जातस लोकांक धाण जातस तो मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो. आतां परत्यान तो खंय गेलो मागणें करूंक? दोंगराक गेलो. एक सुरो जालो वय मू. आतां तो लोक म्हण सांगला. खंयचो लोक हो? तुमी जाणात की 3 दीस 3 राती तो पर्वत प्रसंग दिवन आसलो वय मू. 3 दीस 3 राती पर्वत प्रसंग ती शिकोवन दिवन आसलो. आनी लोक थंयचो आसलो. देखून 5,000 लोकांक ताणें जेवण दिलां. कितें केलां? ताचें हेडिंग वाच बाय तें कितें म्हणटा? जेजू 5,000 लोकांक जेवण दिता. तो लोक म्हळ्यार 5,000 लोक 3 दीस 3 राती तावन थंय देवाचें उतर आयकून आसलो. आतां तांकां जेवण दिलां. आतां तुमी ऐका. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या जेजूक मागण्याची गरज आसा की परतून मागण्याक वेची? हांव तुमकां कितें मागण्याचें महत्व कितें म्हण दाखयता. पळया हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगलां थोड्या त्या रितीर मंदिरांनी तुमी पळया माथ्यार असो हात दवरतात वय मू. माथ्यार हात दवरलो पडलो तोडो पडलेला फुडें 4-5 कॅमेरा येवन ताका धरून जाले अशें. पळयलें तुमी? 4-5 कॅमेरा ताका धरून जाले. पळया आतां थोड्या रितीर मंदिरांनी तुमी गेल्यार थोडे पास्टर थोडे ब्रदर आसात. हांगा एकलो आसा हांगा एकलो आसा हांगा एकलो आसा तेज्या पॅन्टांत दूख आसा म्हणटात. आतां चिंता. आतां तुमी हांगा 200 जाणां आसात. एकल्याच्या पॅन्टांत म्हणजे दूख आसा की ना? तुमच्या ना जाल्यार म्हज्यात आसा. हांगा एकलो आसा हांगा एकलो आसा हांगा एकलो आसा ताच्या किडन्यांत पातोर आसा म्हणटात. आतां इतल्या लोकांक एकल्याच्या किडन्यांत म्हणजे पातोर ना आसा की ना? ना जाल्यार सांगा हांव घालून दिता एक. हांव कित्याक सांगता की म्हणल्यार पळया ह्या पास्टरांनी कशें करतात पळया. मागणें मागणें म्हणून कशें आमच्या लोकांक ते फटयतात म्हण सांगच्या खातीर. पळया जेजू जेरिको शारान चलोवन वयतलो वय मू. रुकार कोण बसून आसलो? जेजून मेळतना रुकार एकलो बसला रुकार एकलो बसला रुकार एकलो बसला म्हणलें. कितें म्हणलें? जकेवा. तो देव ताका सगळें कळीत आसा. ताजें तुजें नांव म्हजें नांव ताच्या हाताच्या तळव्यार बरयलां. ताका सगळें कळीत आसा. आज आमकां बायबल सगळो वाचूंक नाका. आमकां कालें जाय खाली एक संदेश मात्र जाय. बायबल सोकते केलो टुक्क बंद केलो टुक्क बंद केलो. एक पटी 2 जाण उलोवंक बसले खंय. एकलो म्हणटा देव आसा एकलो म्हणटा देव ना. एकलो म्हणटा देव आसा एकलो म्हणटा देव ना. तर बायबल पळयता म्हणलें खंय. बायबल पळयलें एकल्यान. बायबल उक्तो केलो अशें वाचलें. देव ना म्हणूनच मेळ्ळें. पळय सांगलें ना की देव ना म्हणून. अळे बायबलान बरयलां. तें कितें बरयलां? पुरो वाक्य कितें आसा? पिसो म्हणटा देव आसा बरयलां. बायबलांतच बरयलां देव ना म्हणून. पूण पुरावाची जे पिसो म्हणटा देव खाली देव ना म्हणून सांगून बंद करचो न्हय. तशेंय जायते जाण आसात. आमकां सगळो बायबल वाचूंक नाका. मदें मदें एक आवाज स्वराची एक संदेश जायची. खाली एक वळीर हात दवरूंचो. एक चेडवाक सैरीक जाली खंय. सैरीक जाली आतां एक घडये खातीर तिका जायची. सोम्या सैरीक जाला चेड्या लागीं जावचेंगी नाका गी जावचेंगी नाका म्हणून बायबल उक्ताना तो हात दवरलो. हात दवरतना तिका उतार मेळ्ळें. येदोळूच तुका 5 जाण जाल्यात. आतां सवो तुजो न्हय. तेंच मेळटा तुका बायबलांत. तूं कितें सोदताय पळय तुका तेंच मेळचें. तूं बऱ्यान समाधानेन बरें वाचून वयता. बरें मेळटा जेजू बरें दिता. तुका शॉर्टकट जापी जाय पळय अशेंच मेळटात. हांवें फुडें सांगलें न्ही की एकल्यान टेन्शन जालें. कितें म्हळ्यार डिप्रेशन. आतां गोमट्याक दरी घेवची. कितें करचें सोम्या म्हूण बायबल उक्ताना पळयतना वच आनी तूं तेंच कर म्हळ्यार जुदासा सांगलें उतार. वच आनी तशेंच कर जुदासा सांगलें जेजून.
आज मोगळ बाबडीनं जेजू क्रिस्तानं कोणी रुकार बसला कोणी रुकार बसला कोणी रुकार बसला म्हणून ना जकेवा कुडले तो देव ताका सगळें कळीत आसा. हे मागणें न्हय तुज्या किडण्याचो फातर आसा तुज्या पेंगटांत दूख आसा आतां एकल्याक भुरगे रावचे आसा हे मागणें न्हय मोगळ भावा भयण्यानो. 5,000 लोकांक जेवण दिता इतल्या व्हडल्या अजाप केल्लो सोमी परत्यान मागणें करूंक वेता. हांगा माथ्यार हात दवरतना एकलो पडल्यार थंय 15 कॅमेरा ताका धरून घेतात. हांगा कॅमेरा धरतलो कोणी ना. पळया 5,000 लोकांक जेवण दिलें मागणें करूंक गेलो ते मागण्याची सकत पळया परतान तेजे आतां ताजें हेडिंग वाच होडोल वाचल्लें जेजू उदकाचेर चलता. पळया 5,000 लोकांक जेवण दिलें अजाप केलें परतून मागणें केलें उदकाचेर चलोवन गेलो. आज मागणें म्हळ्यार हें एका प्रास एक वर्ती कामां एका प्रास एक पदवी देव तुका अधिकार दिता मागण्यांत. हातांत पवित्र पुस्तक घे डिंबेर पड बापाच्या एकवटांत वचून देव तुका पदवी दिता देव तुका अधिकार दिता मोगाळ भावा भयण्यानो. तुवें उदकाचेर चलयेत तुवें अजापी करयत सगळें दिता देव सगळें दिता. ती तितलें मागणें बोळाबीक. ह्या भावान वडोळ साक्ष दिली तुमी आयकली वय मू सत सांगलें सांगू ना कित्याक ताणें सत सांगलें तेंय ताणें सांगलें आज म्हाका सुडका मेळ्ळा देखून तुमची म्हाका भिरांत ना हांव सत उलयता म्हणलें ताणें. सुडका मेळ्ळल्याक भिरांत ना. भिरांत कोणाक आणखी सुटका मेळो ना आणखी गुलामपणांत आसा आणखी फोटींत आसा ताका सुटका ना. हांव कितेंय हांगा सांगता म्हाका भिरांत ना कित्याक जाणा की म्हाका ही सुटका आसा म्हाका भिरांत ना म्हाका गुलामपण ना. कोणाय की तुमकां कितेंय बेजार जाल्यार व्हडा म्हाका बेजार जायना कित्याक म्हाका सुटका. कितेंय सांगूंक लज ना. पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 2:11 वाच कितें म्हणटा थंय 1 Peter chapter 2:11 वाच. मोगाच्यानो तुमचे लागीं हांव प्रार्थिता परगावी आनी यात्रेक मनीस तुमी. आमी कोण परगावी आमी कोण यात्रीक आमचो स्वंत देश खंय सर्ग. ओ आमी परगांव आमी आतां दुबय आयिल्ल्या बरें हांगा आयिल्ले आमी आमचे आतां विजा काबार जावचे आसा की ना. अळे आमच्या कले नांव बाय मिनाबायचो भाव क्लिप्पड ताजी विजा काबार जाली की जावना. पयर आमी पावून आयल्या वचून ताजी विजा काबार जाली. हांगा आसल्यांचे हर एकल्यांचे एक दीस विजा काबार जाता की जायना. आमची कांय विजा कांय लांब मारूं ना. घरांत वकाल आसलें घरांत बायबलूच ना 35 लाखाचें घर बांदलां बायबल ना. हांव थंय याजाक आयला म्हाका बाल्याक म्हाका बायबल दे बायबल ना. वो घरचो याजमान बायबल सोदून आसा थंय 5 सेंट्सान. हांवें सीदा सांगलें या बाबान 35 लाखाचें घर बांदलां 300 रुपयाचो बायबल हाडूं ना म्हणलें. पळय कसले प्रॉब्लेम पळय आमकां. म्हाका स्वत उलोवंक भिरांत ना कित्याक हांव यात्रीक हांव पळयणारी हांव हांगा फोटी मार परमनंट जियोंक हांव येवना हांगा. म्हाका परमनंट रावोंक ना. जाता तितलें स्वत उलय आनी वस्तू सिदा. हांवें सांगलें न्ही पडी कावळ्या बरी मेळ्ळें खावन 100 वर्सां जियोवच्या बदलाक किरा बरी मिरसांग खावन 3 वर्सां जियोवचें. आतां तुमी मिरसांग खावंक वचनाका तशें सांगचें न्ही हांवें. सत उलोवन सताची जिणी जिवन भावार्थाची जिणी जिवन धैर्याची जिणी जिवन मोगाळ भावा भयण्यानो. हें पयण काबार करूंक आसा हें यात्रेक काबार करूंक आसा. कितले दीस अशेंत येतल्यात कदेल हुनकर फाटी वयतल्यात सांगा म्हाका. पळया यात्रेक आमी पळयणारी आमी. पळया जेजू क्रिस्तान रानांत ताची जिणी सुरू केली वय मो 10 मोळ्यांत ताणें जिणी ताची अखेर केली. सुरू केली खंय रानांत खंय अखेर केली 10 मोळ्यांत. पळया ताणें 12 जाण शीस विंचून काडच्या पयलीं मागणें केलें निमाणें ताच्या खांद्यार कुरीस घेवंक वयच्या पयलीं ताणें मागणें केलें. लुकास वर्स 12 वेळ आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 6:12 12 जाणां शिसांक विंचून काडच्या पयलें सगळी रात तो मागण्यार आसलो म्हणटा देवाचें उतर. लूक 6:12 वाच. त्या दिसांनी तें मागणें करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरार चडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करून करसिली. कितली रात सगळी रात. आतां तो देव तेका जाता. आतां आमकां सगळी रात बसूंक जाता गे मागणें करूंक. आमकां दिसाकच बसूंक जायना राती रात भारी पयस न्ही. तो देव ताका जाता. पूण आमी एक अर्दे वार बसूंक जाता की जायना. 1 वार बसूंक जाता की जायना. 6 वरार उठच्या कडेन 5 वरां उठोंक जाता की जायना. दिसाक आमकां कितली वरां आसात 24 वय मू 24 वरां वय मू. तूं 1 वार कुडले उठतना 25 वरां जातात तुका. पळया 6 वरार उठच्या जाग्यार तूं 5 वरार उठतना 1 वार तुका चड मेळ्ळें की मेळोना 25 वरां जालीं.
तूं 4 वरां उडताय तुका 26 वरां मेळ्ळी हें लेख घाल पळया जेजूक हांगा शिसांक विसच्या पयल्या मागणें करची ताका गरज आसा की आमकां कितें शिकयता जेजू कितेंय काम करूंक वयच्या पयलें या एग्जाम करूंक बरोवंक वयच्या पयलें या कितें बिजनेस करूंक वयच्या पयलें कितें करीचें पयलें मागणें कर मागीर कामां कर आमी कितें करता काजार जाता सेरीक जाता पुरा कांय खबर ना बायल धांवन गेल्या उपरांत फादराक फोन करतात फादर बायल धांवन गेली म्हाका पयलें कांय खबर ना सेरीक जाली काजार जाली कांय ना आतां बिजनेस घालें पयशे घाले कंपनी मदली कांय खबर ना पुरा बंद पडटा फादर मागा केलें जालें कंपनी बंद पडला आमी तशें संकट बंद रे न्हय तशें न्हय म्हणटा जेजू कितेंय करूंक वयच्या पयलें हाज्या पयलें पाद्राबान सांगलां तुमी भुरग्यांक परगांवांक धाडा जोडूंक वचून दीत वेच्या पयलें तांकां देवाची वळख दी आनी मागीर धाडा खंय गेल्यार ती सुपोळ जातात खंय गेल्यार ती वायट देखीक वचनात देखून मोगाळ भावा भयण्यानो कितेंय करच्या पयलें कुटुंबा समेतीक रितीर करा वस्ती रितीर करा मागीर तुमी समर्पीत जाया देवाक समर्पीत जावन मागीर कामाक वचा कितेंय करिनाका म्हूण देव सांगना मागणें म्हळ्यार कितें कितें देवाक पसंद ना तें पयस करा देवाक कितें मानवाता तें लागीं करा हें जावन आसा मागणें आमच्या जिणेंत कितें पसंद ना तातूंत पयस पयस राव देवाक कितें मानवाता तातूंत लागीं लागीं हें जावन आसा मागणें देखून जेजू पळय जेजूचे सीस कितले आसले कितले वेंचून काडले ताणें 12 जाण तो 12 जाणां सांगता सदांय रावतलो गी ना 6 जाण इल्ले ताका पयस आसले 1 जाण ताका लागीं आसले हर एक संगती तो त्या जाणां लागीं कितें करतलो शेअर करतलो खंय मागणें करूंक वयताना कितल्या जाणांक आपोवन व्हरतलो देखून तुज्या जिणयेंत पुरो जाण तुका लागीं जावंक नजो कोण भावार्थी आसात पातयणेचे आसात ते मात्र लागीं जायचे जेजू तान आमी शिकायची ते एक भावार्थांत आसले कितेंय करूंक तयार आसले हर एक वेळार ते तयार आसले जीव दिवंक तयार आसले देखून ते गांक तो सांगाता दवरतलो आमी केन्नाय घुमपाली गोविंदा जावचें तें मागणें न्हय भावार्थी आसात देवाक वळखले आसात देवा खातीर कितेंय करूंक साध्य आसा तांच्या सांगाता राव पुरो जाणां सांगाता बरें आसा जें म्हण कांय ना सगळ्या संवसाराक आमी मानवूंक केन्नाय जायना हांवें केदाळारी म्हणचें हांव आनी भाव नायजील पयर उलयते आसतना फोनार हांवें ताका सांगलें भावा नायजिला आमच्या पांयांक आमी वांडो घालयेत पुरो जाणांच्या पांयांक आमी वांडो घालूंक जाताय म्हज्या पांयांक हांवें घालयेत न्ही गे तुमच्या सगळ्यांच्या पांयांक वांडो घालूंक म्हाका जाताय ना हें तुका म्हाका कळीत आसूं दी पळया रानांत ताणें ताजी मिसां वावर ताणें सुरू केलें धाका म्हळ्यार ताणें काबार केलें वय मू आमी आयकुया लुका सवांजेल अवस्वर 22 30 आनी 9 तावन 40 आनी 6 पर्यंत वाच लूक चॅप्टर मागणें म्हळ्यार कितें म्हण जेजू तावन ऐका आनी शिका मागणें म्हळ्यार कितें आमकां कळटा लूक चॅप्टर 22 वर्स 39 to 46 आमी आयकुया जेजू आतां भायर सन आपले सवये प्रमाणे ताजी सवये प्रमाणे म्हणटा दिनाचारी ताजी दिनाचारी पळया कितें म्हणून ओलिवे दोंगराक गेलो ते सुवातेर पावतस ताणें तांकां सांगलें तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा कितें करा मागणें तुका आनी म्हाका कितें जायचें एकलो ताळटलो आसा एकलो नाडटलो आसा वय मू ताणें ताळी नातल्या बरी नाडी नातल्या बरी आमी कितें करीचें आमी मागणें करीचें मोगाळ बाबा जेजू केन्नाय शिसांत हांव न्हू लोकांत विंगड जातलो की जायना विंगड जातलो आमी विंगड जावंक आसा थोडो वेळ म्हणी इल्लोसो वेळ म्हणी एक अर्दे वार म्हणी 1 वार म्हणी विंगड जावंक आसा ऐका जेजूच म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 6 मागीर फाटी वच मातेबाचो वांजेला वसर 6 वेळ ऐक पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर ओडोली पाद्राबान सांगलें बंबईचें कूड न्हय ते बंबई कूड आसा पळय नांवां दवरतात म्हळ्यार तें कूड न्हय हांगा कसलें कूड गुपित्त कूड आतां गुपित्त कूड म्हळ्यार कितें मुखार कळटा मुखार वास दार धाम आनी तें गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग आतां दार धांप म्हणचो अर्थ कितें तुका आवाज नाका सावंड नाका गडीबेडी नाका शांत जागो पळय एकांत जागो पळय हें बरें परिसर पळय म्हणचो अर्थ आतां पळया मोकळ भाव भयण्यान तुमी जाणात आतां एकलो पिडेस्त आसा वय मू ताजी पिडा चड जाली म्हणची ताका व्हरून खंय घालतात हॉस्पिटलांत वय मू हॉस्पिटलांत ती ताका खंय घालतात ICUंत दवरतात पयलें ताका विंगड करतात लोकां तावन आवाज जाता ताका विंगड करतात कितें गडबड आसा पळय ताका विंगड करतात एक सुरो दवरतात वय मू कोणाय कितें वचोंक परवणगी ना
कोणाय कितें मेळोंक जायना, कोणाय ताका उलोवंक जायना. एक सुरो दवरिल्ल्या वरवीं तो कुडले बरो जाता की जायना? बरो जाता. आज आत्मीक जिणयेन ती आमी एक सुऱ्या उरतना आमकां चड बरेंपण कुडलें जाता. देखून नाका जेजू म्हणटा एक शांत परिसर पळय, समाधानाचे परिसर पळय, तुका कितलें जाता तितलें तूं विंगड कर म्हणटा आवो जाता ह्या लोकांच्या जम्यांत. थोडो वेळ पण तुवें विंगड रावाजी. आतां फाटीं वच. उपरांत एक फातर उडोवी तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो. पळया परत्यान पळया, तितले मोगाचे शीश जाल्यार तांचे तावन वेगळो जाता की जायना? पळया गुंपल्ली गोविंदा करूंक जायना म्हण सोम्यांक बरें गोत आसा. आमचे इश्ट आसात, सैरे धैर्य आसात, मोगाचे मनीस आसात, आमकां मागोवंक सोडटात कितें? ना. कितल्या फाटी आमचें मागणें कॅन्सल जावना गी? अळे ती आयली मागोवंक जायना, ही उलयतात मागोवंक जायना. आमची आई रे बायांक आसा तुमचे मदेगात बसून. तिणें तर म्हाका सांगलें, एंड्रू काम वेगी वेगी कर न्हय, एक पाद्र्याबाची शिकवण आयकाता म्हणून मोबायल ओपन करचें. एंड्रू मोबायल ओपन करूंक की फोनां येवंक सुरू जातात की. पळय गी मावशे, पळय हांव फटी मारीना. मोबायल ओपन करूंक की आतां तुमकां कळीत आसा, फोन येयल्यार एक वार न्ही, अर्दे वार गेलेंच मागीर. अर्दे वार थंय गेले, हांगा शिकवणी जाली पाद्र्याबाची. अशें जाता आमकां. देखून हांगा जेजू म्हणटा इल्लें एक सुरें शांत परिसर. आनी मुखार कितें आयका? आनी दिंब्याचेर पडून अशें मागणें करूंक लागलो. कसो पडलो? देखून मोगाळ भावा भयणीनो, हातांत पवित्र पुस्तक आनी दिंब्यो तुजे मोडलात जाल्यार कसली कश्ट पिडा तुजे मुखार रावूंक, कसली काळोखाची सकत रावूंक सकाना. कित्याक देवच तुजे मुखार आसा. हाज्या पयल्या पाद्राबान सांगला, तुमी दिंबयेर पडटाना सोमी तुमचे मुखार येवन उबे रावता, तो आशिर्वाद दिवन आसता. मुखार बापा, तुजी खुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी जावं. तवळ आज आमी आयकलां तो देवाची खुशी करूंकच आयिल्लो वय मू. तवळ सर्गीन तावन एक देवदूत ताका दिश्टी पडून धैर्य दिवंक लागलो. पळया, तूं मागण्यार आसतना दिंबयेर पडटा तुजे मुखार कोण आसात? जावं पूण आमच्या दोळ्यांक जेजू देव ताका दिसतले, पूण आमकां ते दिसनात. पूण देंवता ती देवानात. तूं दिंबयेर पडोवं की देवदूत देंवतात मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक. मोगळ भाव भयणानो, ही आमकां दिसना, पूण प्रोटेक्शन तेजें आमी फिलींग करूंक जाता. आनी मुखार आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनी किसड लालेवन तो मागतलो. आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या बरी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. वडोल पाद्र्याबान सांगला, ह्याच रक्तावरी आमकां सुटका दिली गी दिवना, जैत दिलें गी दिवना. रक्ताचो घाम गळचो अर्थ कितें? ताजें मागणें इतलें बोळादीक आसलें की त्या मागण्यांतच तो दाखयता, हांव रगत वारूंक बापा तयार आसा, हांव रेडी जालां, हांव रेडी आसा. तुजी खुशी करूंक, तुजें मिसांव पूर्ण करूंक हांव रेडी आसा. रगत वारून ताणें मागण्यांतच वारोवन दाखयलें. कित्याक आनी एक कुशीन तो बापा लागीं दिंबेर पडून मागणें करता, आनी एका कुशीन लोकांची बोबाट पडला, कुर्सायता का. लूक चॅप्टर 23:23 आयका. कुर्सायता का एक कडेन बोबाट पडला आनी एक कडेन तो दिंबेर पडला. देवसार दुस्मान ताच्या जिवा फाटल्यान पडला. पूण ते आनी की ताळो पिंजून ताका कुर्सार मारी जाय म्हूण उपराट्यो बोबो घालूंक लागले. पळया, एका कुशीन ताका कुर्सायता म्हणची बोब पडला आनी ओ बापाच्या मुखार समकार दिंबेर पडून तो बोब मारते आसा. हांव तयार आसा सोम्या, ही कुरीस घेवंक, हें मरण घेवंक, तुज्या भुरग्यांक सुटका दिवंक हांव तयार आसा सोम्या म्हणटा तो. तयार आसा बापा म्हणटा. मागीर फाटी वच, वेळ जालो. ते फाटी वच लुकाच्या वांजेलाक ते मागण्यासो उठून तो आपल्या शिसासरशी फाटी आयलो. ते कंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखले. कशें आसले ते? न्हिदोन पडले. आनी पळया, एकल्याच्या आंगांत रक्ताचो घाम गळते आसा वय मू. आनी एकलो कितें जाला? एक फाटी आमी हांगा उलोवन घाम येता, पूण थोडी जाणां हांगा न्हिदोन पडतात वय मू. आतां तुमी न्हिदले म्हूण सांगचें न्ही, एका कडेन सांगचें हांवें धाकल्या खातीर. आतां ते मागच्या वेळार न्हिदोन पडले. कश्ट येतना रावंक जालें की तांकां? मार्का सवांजेला वचोर 14:50 बी वळयका. जेजू सांगता मागणें करतना न्हिदले ते, कश्ट येतना धांवन गेले म्हणटा देवाचें उतर. आयका, मार्क चॅप्टर 14:50 वाच. इतल्यार शीस सक्कट ताका सांडून फोडले. कित्याक पडले म्हळ्यार मागणें करतना कितें करनासले? न्हिदोन आसले. जेजू त्या कुर्साच्या मरणांतल्यान पळून गेलो की धांवन गेलो की? कित्याक मागणें करच्या वेळार ताणें केलें. दिंबेर पडच्या वेळार तो पडलो. बापाची काकूळ तो कुरपा मागच्या वेळार ताणें मागली. देखून त्या कश्टा वेळार तो धांवना.
आज आमी कश्ट दूख येताना कित्याक थोडे जाण आमी बिजूट जाता की म्हळ्यार मागण्या वेळार आमी न्हिदता, उतार आयकताना आमी न्हिदता, सोम्यांची खुशी करच्या वेळार आमी न्हिदता जाल्यार कश्ट आमच्या मुखार रावतले, आमकां कश्टा मुखार रावूंक जावचें ना. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, शिकोवण कितली आमी आयकोवी येते जायतें आसा सांगूंक, वेळ काबार जाता पूण आमची शिकोवण काबार जायना. देखून मागणें म्हळ्यार आवाज न्ही, मागणें म्हळ्यार लोकांच्या जम्या संगाता मेळोन करचें ते परस मागणें न्ही, शांत आमी जावया, एकसुरें जावया, देवा लागीं आमी बरो संबंद जोडून घेवया म्हणटा. ओडोली पाद्र्याबान सांगलां आमकां, मागणें म्हळ्यार तूं देवाक समर्पीत जातना तुजे खातीर पवित्र आत्मोच मागता की मागना. एक समर्पीत जिणी, आत्मीक जिणी जियेतना देवाचो आत्मोच आमच्या खातीर विनंती करता म्हणटा सांपव. देखून असल्या मागण्यांत आमी भागीदार जावया, मागण्यांत असाध्य म्हणलेले सांगते आमी साध्य करया. ह्या वरवीं लोकांचो भावार्थ वाडटलो, सोडटलो आनी देवा लागीं बरो संबंद जोडूंक पावतले. हेंच भाग देव आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन.